आयज मार्चाची तारीख 26 बुधवार. आयच्या मिसाच्या देवाच्या उतराच्या सेवा धर्मांतल्यान आमकां हो देवाचो संदेश मेळटा. मोइसेस इस्रायल पोरजेचो फुडारी पोरजे लागीं देवाच्या नांवान उलयता. तो म्हणटा, आयकात, आज्ञा आनी सुमूर्त हांव तुमकां शिकयतां, तें मांडून घेयात आनी जिवितांत पाळात. अशें तुमकां जिवीत मेळटलें आनी देवान बासायलोलो गांव देस तो तुमचें दायज करतलो. ही सुमूर्त, ही आज्ञा हांव तुमकां शिकयतां, ती तुमकां देवाची जाणवाय दितली. ही आज्ञा तो म्हणटा, तुमच्या भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकयात. फुडें मोइसेस पोरजेक सांगता, जेन्ना आमी देवाक उलो मारता तो आमकां लागींच आसा. हय, खरेंच आमचो देव आमच्या सांगाता रावता आनी चलता. तो आमकां सांडिना, तो आमकां विसरना. ह्या देवाक चिकटून रावुया आनी आमच्या देवाचेर आमचो भावार्थ घट ओकोंड करुया. आयच्या मातेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजू नवो मोइसेस आमकां आज्ञा सुमूर्तची खबर करता. तो म्हणटा, हांव सुमूर्त मोडूंक वो काडून उडोवंक येवंक ना. सुमूर्तीचें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. आनी जेजू आनिकूय आमकां शिकयता, कोणूय एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका सगळीचें राज मेळचें ना. पूण तो त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सगळींच्या राज्यांत व्हड म्हूण पाचारतले. ह्या प्राचीत काळांत भाव भयणीनो, देवाच्या आज्ञांक आमच्या जिवितांत व्हडलो पयलो जागो दिवया. आमी संतोशान देवाच्या बरतल्या.